when the girl was in the pool of blood, she told it's me कितें केलां कितें काय म्हणून दुखता तेन्ना तेणें सांगलें की कांय जायना 2 दिसांनी तूं निवळतलें. आतां ही गजाल एक भावान आपल्या भयणीची आबरू लुटलेली आसा आणि not once and twice, repeatedly for last 5 years, who is a minor, and that boy is from Cafe constituency. Now the girl, the victim, is 17 years old. When she was 12 years old and she was going to the school in Gaonkar Wado, स्कुलाक वताले तेन्ना खंय हो जो भाव आसा ताजो, हो भाव जो आसा 26 वर्साचो, चिऱ्याची चिऱ्याचें काम करता, तो खंय एक दीस रातचो खंय आयलो आनी ह्या भयणीक सांबाळलो तेन्ना ते 12 वर्साचे आशिल्ले. त्या तूं सॉफ्ट ड्रिंक हाडला म्हणून आनी भयण्यो धाकल्यो न्ही, 3 जाण भयण्यो खंय आतां एकले आसा 21 वर्साचे, हे आसा 17 वर्साचे आनी धाकले आसा 15 वर्साचे. भयण्याकूय सांगले खंय आनी ह्या भयणीक तेणें सॉफ्ट ड्रिंकांत कितें तरी घालून दिलें. ना वी डोंट नो ताका हॉट ड्रिंक घालून दिलें, टॅबलेट दिलें, कितें तरी नशा दिली खंय आनी ताका जायना जालें. त्या खंय चलयेक सांगलें खंय चल रावंडाक या. रावंडाक म्हणून ताका एक खोपटेंत व्हेलें. त्या खोपटेंत ताका व्हरून खंय रातचे खंय ताची आबरू काडली, ताका पिड्ड्यार केलें, ताचेर बलात्कार केलो, ताचेर रेप केलो.